श्री गुरुदेव दत्त। जय जय जगदंबा मदला ठाव ठावा पायी महालक्ष्मी माझे आई मदला ठाव ठावा। महालक्ष्मी माता की जय। देवी श्री महालक्ष्मी माता की जय। देवी श्री महालक्ष्मी माता की जय। देवी महालक्ष्मीक नमस्कार। आमचो नवरात्रोत्सव चालू जाल्लो आसता। नवरात्रांतलो 8वो दीस अष्टमीचो आमचो जो दीस आसता तो आमचो मेन दीस, देवीचो दीस आसता, अष्टम म्हणटा ती। नवमीचे आमचे लघु विष्णूचो एक व्हडलो कार्यक्रम आसता। लघु विष्णू जाले की आमची नवरात्राची समाप्ती जाता। दसऱ्याक भांगराची पालखी काडटा सांजे 4 वरांचेर आनी ती सिमोलंगनाक वयर आमच्या पेडा कडेन वता। सिमोलंगनाक वचून मागीर सोने बिने लुटून आमी देवीचे भेटीक सगळे आमी मंडपान दवरता। त्या दिसाचे कार्यक्रम जालो की आमचो दुसऱ्या दिसाचो कार्यक्रम म्हणजे आमचो कौल जाता आनी कौलाचे जे कार्यक्रमाक आमचे सगळे भावीक जे गोंयान आसा, गोंया भायर सगळे कडेन जे आसा ते लोक येवन ते कौल घेवन देवीचो आशिर्वाद घेता। आता ह्या वर्सा स्वामीजी हांगा आशिल्ल्या कारणान उत्सव आमी मोठ्या दबाज्यान मनयलो। आता गेल्या पयरूच 30 ऑक्टोबराक चातुर्मासाची समाप्ती जाली आनी आता नवरात्राक सद्या स्वामीजींचे वास्तव्य महालक्ष्मी संस्थानान आसा। आता सांगपाचें म्हणल्यार पयले दिसाच्यान 9 दीस पर्यंत वेगळे वेगळे फॅमिलीक आमी नवरात्राची राती वाटिल्ल्यो आसा। देवीचे रूप वेगळे वेगळे तरेन आमी सजयता। एक दीस अंबारीन बसता, एक दीस हत्तीचेर बसता, एक दीस वाघाचेर बसता, अशे वेगळे वेगळे रुपान देवी महालक्ष्मी आमी मकरान बसोवन ताजे आमी पुजा सेलेब्रेट करता। हांव मोठ्या संख्येन लोकांक आमंत्रण करता की तांणी येवन हांगा आमची नवरात्र सोबोवन वचचें। प्रत्येक दिसा महाप्रसाद आसता, सकाळचे नाश्ता आसता लोकां खातीर, दनपारचें जेवण आनी परत सांजचें जेवण। आमी सगळ्या महाजनांक, कुळाव्यांक, भक्तांक मोठ्या संख्येन आवाहन करता की तांणी येवन हांगा देवी महालक्ष्मीचो लाभ प्रसाद घेवचो आनी स्वामी महाराजाचो आशिर्वादूय घेवचो अशें म्हणून हांव म्हजी 2 नदरां सोंपयतां।
कितल्यांक चालू 10:30 मागीर कितल्यांक खबर गर्दी आली आता बंद